From this day on, I will be everything that you need, and I won't let anyone or anything come between you and me. 'Cause this love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. I'll follow you where you're going, 'cause that's where my home is. Just one look into your eyes and I knew I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Hold me close, don't let me go. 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 I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. हात धरून तुझो सांभाळतो लो हांव सदां. मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळटलो. हर घडी हर मेटांनी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या. बगलें तूं रामाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या. बगलें तूं रामाच्या. Sundaje Sanata Sriyam Tatu Sudevan Sudai for the Vishages. Samachi Saka Aman Pen relation to Jay Sanata Sriyam Tatu Sudevan Sudai for the Vishages. Pen relation to Jay Sanata Sriyam Tatu Sudevan Sudai for the Vishages. महिमा पागनि पितागनि पवित्र महिमा पागनि पितागनि पवित्र महिमा पागनि पितागनि पवित्र देव गया बड़ा ससना सोविश मगला सम्या आज आमच्या अशोकराजेच्या जिवितान एक बोवडतो दीस. त्याच्या लग्नाच्या ह्या रेस्पेरा संदर्भात तो इतिहास ताचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल. आज ताणे ज्योती करच्या नवे जिविताचे आराम ताच्या मुखल्या जिवितान खुशी संतोष सगळे बरेपण ताचे ते जावन आयच्या कार्याचेर तुजो आशीर्वाद घाल. ह्या कुटुंबाचेर तुजो आशीर्वाद घाल. हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नावे. सौम्याक दिन वासुया तो बरो. सौम्याक दिन वासुया तो बरो. सौम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो करो. Vasolo somya sarvai kali Vakantono maima sansakali Rasnato sargali ya samsari
रायामा सर्वांचो सदाकाली सौम्या दिन वाचूया तो बरो सौम्या दिन वाचूया तो बरो सौम्या दिन वाचूया तो बरो मोगाल परिमिताचो करो मोगाल पुत्राचो वे आमकां आशिर्वादी आमकां बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे मुझे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मोरये मुझे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे ह्या म्हज्या जीवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरे म्हज्या वावरांत उजवाडांनी नांदला भुयशीकपान दिसपट्ट्या ह्या म्हज्या जीवनान आदार तुजो नासता ह्या संवसारान नाही कांयच हांव मोरे म्हज्या वावरांत उजवाडांनी नांदला भुयशीकपान मोरये मुझे मुगाळी माये बेसावंदी सर्गींचे हांव तुजें नेणटुलें भुरगें क्रिस्तांव व्हरतान फुल्लोलें मुगाळी माये किरणा मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणा मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सुखणी होटेरा
आमची काळजा आयच्यान एक जाली. देवन रस्ताना तुका रसले मोगा म्हजेच म्हणून आनी रसलो म्हाका तुजोच म्हणून. देवन निर्मिल्ले निर्मणे आमी तुटोंक सकचे ना रसला मोगा तुका भरमोजी काडून. देवान रस्ताना तुका रसलो मोगा म्हजोच म्हणून आनी रसले म्हाका तुजेच म्हणून. घडी भोवते तातेतना तुमी एक जाया म्हणून पवित्र लग्नाचे सक्रमेंत जोडून. मोगा ये मोगा ये घडया स्थिवू दिल्या सर्गाच्या बुकाचेर तुझ्या नावा बगलेक नाव मोजे लिखला. धन्य ते भाकर गांधीवन उतराची ती मोदी घालून लग्ना बांधात एक पोट जावया. मागड्याचे बेसांव घेवन विघ्ना अनवाराचेर झुजून मोगा मेळपासां जियेया. वेळ धांवतलो आनी मोगा हो काळ बदलतलो तरी मोग आमचो बदलूंक नजो. जिवितांत कसली अनवरां आमचेर आयल्या रे लग्ना बांद आमचो तुटोंक नजो. पवित्र सक्रमेंतान पेटयलो हो मोगाचो दिवो चलो खासा मोगाचेर करया. मोग जल्मालो काळजांनी आमच्या लग्नाच्या बेसांत आदार तोच आमकां कश्टांनी दुखां. मोगाचेनो आज एक फक्त संतोषाचो दीस. सबार दिसांत हांव आशेक गेली अशोक तशेंच ज्योती लग्ना संस्कारांत एक जावचे खातीर पवित्र बलिदानांत भाग घेवचे खातीर तुमी हांगासर आयल्यात आसता. हांगासर आसच्या याजकाच्या नांवान समेस्ताच्या नांवान पवित्राच्या नांवान बलिदानाक संस्काराक तुमकां स्वागत. संभ्रमाचो तुये देवा कडसून गावचो. आमचे ताने वतल्या कृपे देण्याचो फुकडास काडून उपकार बावडून दर्गा दिवचो. आमचे ताने वतल्या कृपे देण्याचो फुकडास काडून उपकार बावडून दर्गा दिवचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. मोगाचेनो देवान मनशाक रचले आनी मनशान एकसुऱ्याचे बरे नेमून ताजीच बोरकाण स्त्रियेक रचले आनी तांकां वडा आनी सडा संवसार बरा म्हूण आपोवणे दिले. लग्ना कुटुंबा जिविताची बुन्याद. आज देवाच्या आपोवण्यांक पाळो दिव अशोक आनी ज्योती ह्या पातिबा मायेच्या देव मंदिरान पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेली लग्न संस्कारांत एक जावन देवाच्या मोगान एक बागी कुटाम बांदून हाडूंक आयती जाल्यात. ह्या पवित्र जडये पवित्र सक्रमेंता मुखार जेजू सवे ताणे दिवची बस आनी तांणी घेवची वर्ती जबाबदारी तांच्या जिणेन आखेर पर्यंत पाळूंक तशेंच तांचे लग्ना जिवीत आशिर्वादीत आनी फळाभरीत जावच्या
गरजाचो आदार मागया. आईची देवस्तुती पातकी चिनी बदलून जिणेंत परिवर्तन हाडूंक जाय म्हूण उलो दिता. ह्या आदवेंत काळार आमच्या पातकी जिविताचे मारोप सारके कर. जेजूच्या येण्याक आमकां सामी तयार जावच्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेली कृपा मागया. अशोक आणि ज्योती हांच्या पासून आमी मागया. तशेंच ह्या क्रिस्तेनाच्या काळार आमी आसाव क्रिस्ताक आमी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जाता आसाव. ताका आमच्या काळजांत आस घेवंक आमकां सामी एक घडीभर मौनपणी तयार जावया. आमची बातकां वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदवेकाराचो बाब आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सारूंक सांगता. मनांत चिंतून तोंडाक सोडून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संपाद करी. सगळ्या देवतांक भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती म्हणून प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमीन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. ससनाच्या आनी काकुळदारा देवा तुज्या पुताक आमी धावी धावी मेळूंक वेताव. संवसारीक करण्यो आमच्या वाटेर अडखळ जायना जावच्याक सर्गींच्या जाणवयेन आमची मनां उजवाडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाची वांटेली आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतालो आनी ताच्या पालांतली एक कोंबरी उपजातली. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना. लोकांचे आयकून तो फर्मान मारचो ना. तो प्रामाणीकपण दुबळ्यांक न्याय करूंक दितालो. देशाच्या लांडविका खातीर नीती निर्णय घेतलो. आपल्या उतराचे बडयेनी देशाक तो मार दितालो आनी आपल्या होंडाच्या श्वासाना नश्टांचो नाश करतलो. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पडवो जातलो आनी विश्वासीपण ताचो कमरबांद. सुणे वागोट शेलये सांगाता जियेतले आनी भोगटी पिला चिड्या वागाचे कुशीक आड पडतलो. वासरू आनी शिव सांगाता जरतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां रगतलो. गाय आनी आस्वेल इश्टगतींत आसतली आनी ताका पिला सांगाता न्हिदतली. शिव भरल्या भाशेन तण करतलो. दुदाचे बालशे सोरपाच्या बिलाचेर केलतले. ल्हान भुरगे हाग्याच्या बिलांत आत घालतले. म्हज्या आग्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करिना, कोण सुद्देच वाट करिना. कित्याक जशे दर्याक भरती येता तशे पृथ्वी सर्वेस्पराच्या गिन्यानान भरून येतली. त्या दिसा जेसेचे पाल सगळ्या राष्ट्राक एक कुणा कशी उबीक रावतले
आणि सगळी राष्ट्र ताका सोदून येतली आणि ताचे घर महिमेवन जातले. देवाचे उतार हे. देवाचे ओडपकार. आणि संपूर्ण शांती वसली. दिसाने मीठ विस्तारले आणि संपूर्ण शांती वसले. ताच्या दिसाने मीठ विस्तारले आणि संपूर्ण शांती वसले. मीठ विस्तारले आणि संपूर्ण शांती वसले. ख्रिस्त सगळ्या मनशापळाची सोडवण करतालो. सांपावलून रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तकान बरोवन गेल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्यात. ताणें दिल्ले सोंसणिकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी भरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्यात. हें सोंसणिकायेचे आनी उत्तेजनाचें मूळ जावन आसलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जियेशें तुमकां एका मनाची करूं. हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या समया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी समेस वाखाणूंक पावतेल्यात. तर क्रिस्तान तुमकां देवाचे महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतले बरी तुमी एकामेका थंय माया मोगान चला. आपूण विश्वासी म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ल्यो भासवण्यो जारी कर क्रिस्ताक जुदेवाचो सेवाक कर नमयारलो म्हूण हांव धैर्यान सांगतां. हेर जातींचो लोक आपणाक देवान दाखयिल्ले काकुळटी खातीर ताका महिमा दिता. कित्याक पवित्र पुस्तकी अशें म्हणा, ह्या पासत हेर जातींच्या लोकां मदें हांव तुका नावाडटलो आनी तुज्या नांवाची कीर्त गायतलो. देवाचे उतार हें. देवाचे उतार. Alleluia, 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 Alleluia. ची शुभवार्ता. काय सौम्या
त्या दिसांनी स्नानदातार जुआंव जुदयाच्या अरण्यान दिश्टी पडलो आनी अशें प्रसंग करी लागलो, तुमची पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. ताचे सुविशांत तें इजाया प्रवादियेन सांगलें, अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. जुआंव कर्यालवांचे वस्त्र न्हेसलोलो आनी ताणें पेंगडाक सामड्याचो पाटो बांदलो, देंपे आनी रान माव तांचें काण. तो वळ जेरुसलेम शहरांतलो, जुदयाच्या अख्ख्या प्रांत्यांतलो आनी यॉर्दन न्हंय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशी वेतलो आनी आपली पातकां उसारन यॉर्दन न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. फरिसेवा आनी सदुसेवा मदले 12 जण स्नान घेवंक आपणा सरशी येताले तें पळोवन जुआंव तांकां म्हळें, हत्त आग्याच्या पिलांनो, येवंक आसात त्या क्रोधांतावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हणून कोणें तुमकां सत्राय दिली? तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हणून दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा. आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमच्या इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात. हांव तुमकां सांगता, ह्या फातरांतावन अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची देवाक सामर्थ्य आसा. इतल्या भितरच रुखांच्या मुळाक कुरड दवरून जाल्या, देखून बरो फळ दिनात तो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले. देवातय तुमच्या पाठी परतनाचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दितां, पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट, ताच्या पांयांच्यो वणो सयत वोवूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. आपलें सूप ताणें आतां हातांत धरलां आनी आपली धानी तो आसून नितळ करतलो. आपलो गोव तो तुप्यांनी भरतलो, पूण बोळ केदीन स्पालवनात आसल्या उज्यांत घालन लासतलो. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. ज्योती आनी अशोक लग्ना बेसांत एकवटच्याक आयच्या दिसा हांगासर तुमी जमल्यात. क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसाव, क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जावन आसाव. आनी आयची वाचपां ताच्या येण्याक कशें आमी तयार जावचें म्हणलें सांगता तर तुमची काजारी जिणी कितें म्हणणी ह्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा. पयलें इजाया प्रवादी मारिफात बरयल्लें तें वाचप आमी आयकल्लें तें वाचप. येस्तेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. म्हणजे अर्थ नवें जिवीत येतलें. देवान एक नवें जिवीत रसन केलां. आतां तुमचें काजारी जिवीत एक नवेंच जिवीत देवान तुमकां दिलां. ह्या सक्रामेंता मारिफात एक नवें जिवीत तुमी आपणायतात आनी तें नवें जिवीत जिवंक तुमी आराम करतात. आनी मुखार अशोक तूं बॅचलर न्हय, ज्योती तूं स्पिनिस्टरी न्हय. तुमी एकामेकाक सांगात जावन काजारी एक नवें जिवीत तुमचें थंय उपजाता आनी देव ह्या जिविताक बेसांव दिता. ह्या जिवितांत जायतीं पंतावनां तुमकां मेळटात आनी तीं पंतावनां मेळ्ळ्या वेळार तस्सो देव तुमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरतलो. पवित्र आत्मो कसलो? आयच्या पयल्या वाचपांतच आमकां पळोवंक मेळटा. जाणवायाचो, समजण्याचो, बुद्धीचो, पदवेचो, शाणेपणाचो आनी देव बिरांतीचो. म्हणजे आमकां देव नवें जिवीत दिता तेन्ना आमकां एक सरें सोडून घालना. तुमचें हें नवें जिवीत तस्सो सर्वेस्पोर देव गटायांत भरता, पवित्र आत्म्याच्या गटायांत भरता. तस्सो आमचो बरवसो, तस्सो जायजे तुमचोय बरवसो. तर हें नवें जिवीत कित्याक तुमकां ताणें दिलां? आयच्या दुसऱ्या वाचपांत तें आमकां आयकूंक मेळटा. क्रिस्तान तुमकां माया मोगान एकवटांत जिवंक आपयलां. क्रिस्ताच्या देखी प्रमाणे तुमी माया मोगान जियेचें, एका मोनाचें जिवंक
तुमकां क्रिस्तान आपयला आनी मुखार तुमी दोग न्हय पूण एक काजाराच्या त्या साक्रामेंतांत पाद्र्यापान उलोवनशी ती उतरां तुमी एकामेकाक मुदी घालतना तुमी एकामेकाक समर्पण करतात, सॅक्रिफीस करतात आनी एका मनाची एका काळजाची तुमी जातात. आयच्या दुसऱ्या वचपान सांगले बरेच जे कितें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये म्हणल्यार उतरां मारिफात हो बांद घट जाता. त्या देखून क्रिस्तान तुमकां आयच्या दिसा हांगासर हाडलां आनी मुखार तुमी एकामेकाची आनी एका मनान जिवंकू तुमकां आपोवणें आसा. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेंत, मोरा पर्यंत विश्वासी रावतली म्हण दिवच्या भाशे मरिफात तुमी हे आज एक गट निचेव करतात, एका मनाची एका काळजाची जावन जिवनच्याक. तिसरें, ह्या साक्रामेंतांत क्रिस्त तुमकां सांगात दिता. आयच्या शुभ वार्तेंत क्रिस्ताची येण्याक तयार करचो एक थाळो आमकां आयकता जोवान बाप्तिस्ताचो. आयच्या दिसा तुमी हांगासर आयल्यात आनी तुमी हांगासर आल्तारी मुखार मागचें तेंच क्रिस्त तुमच्या सांगाता सोलोवन दी. तो एक ह्या नव्या जिविताक एक बरें रूप दितलो. कशें? आयच्या वांजलांत आमी जोवान बाप्तिस्तान सर्वांक सत्राय दिवची आयकता. तुमची जिणी बदला, फळू तुमी दिया, ना तर तुमकां कातर उडयतले. बेश्टोंचे वय पूण तांणी सांगच्या उतरांचो अर्थ हो, आमी देवाच्या हातांत आसा आनी आमची जिणी बदलून नवे जिणी आमी जिवंक वेतना ताच्याच हातांत मोडल्या त्या मडके बरी. मडकी एक नवें रूप घेतना कुंभार कितें करता? पयले माती पिठो करता, मातयेक तो उदक घालता, थंयसर आसलेले मेळ्ळें तो बगलेक दवरता, उदक घाल्ली माती तो मोडटा, पीठ मोडले बरी आनी ती पीठ मोडले उपरांत ताका रूप दिता आनी ती उज्यांत घालता. उज्यांत घाल्या उपरांत त्या मडकेक एक रूप येता, त्या मडकेक एक घटाय मेळटा. आमी देवाच्या हातांत माती, देव आमचो कुंभार आनी आमकां आमची जिणी तो एक बरें रूप दिजे तर आमची जिणी संपूर्ण रितीन ताका समर्पिजे. काजारी जिविती अशेंच म्हणयेत. तुमी दोगांनी जिवनचें वय पूण तुमच्या दोगांच्या जिवितांत क्रिस्ताक प्रमुख स्थान जेन्ना तुमी दितात तर तेन्ना तुमचें कुटुंबा जिवीत एक बऱ्या मडकी बरी रुपीत जावंक तोच क्रिस्त तुमकां आदार दिता. आयच्या दिसा ह्या पवित्र काळार, बरोवशाच्या काळार तुमी एकामेकाक भास दिवंक, एकामेकाक विश्वासी रावतल्या, मोगान आसतल्या आनी एकामेकाक सांगात दितल्या म्हण भास दिवंक वेच्या वेळार तस्सो क्रिस्त जावन दी तुमचो बरोवसो, तस्सो क्रिस्त जावन दी तुमचो आदार, तस्सो क्रिस्त तुमकां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान, पवित्र आत्म्याच्या गटायेन जाणवाय, बुदवंतकाय, शाणेपण देव बिरांत दिवं दी म्हण आमचे सर्वांचे मागणे. तस्सो देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो हे नवें जिवीत तस्सो देव संपूर्णायेक पावो. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो बोवाळटो सारून आमी सांगया. सतमंतान देवाक, सर पदवेकारा बापाक, सगळ्यांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्या सुताक आमच्या सुन्या जो पवित्र आत्म्यानी गर्भी सभावलो, अवकार मर्यादान जल्मलो, 5 मुलां ताका तांणी कस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा आदल्यातलो परतो जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेकारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवें मेल्ल्याची उंचुकी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचे जिवनपण, सुस्नाची जिवीत. आमेन. आपल्या न्हवऱ्याची साक्ष आनी दायकन हांगासर मुखार येवचें. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या बर्जे मुखार सर्वेश्वरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरगच्या तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां.
अशोक, राजेश आणि ज्योती कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात? हांव तयार देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? हांव तयार लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजेर एकामेकाची कपलात उसारात. हांव अशोक तुका ज्योती म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतालो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव ज्योती तुका अशोक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कपलात सर्वेश्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो आनी हे बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. ज्योती म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. अशोक म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासीपणाचे कण म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पाप सैबांक, बिस्पांक, येजकांक आनी धर्मीक भावा भयण्यांक दिसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उपयवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. अशोक आनी ज्योती मदलो लग्नाबान तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदले मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच सदोशी जावं म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. अशोक आनी ज्योती स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलून मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन पडजलो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. अशोक आनी ज्योती हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्या मतीं मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी देवा मुखार दवरया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा या तुझ्या भुरग्यांची मागणी तूं दयेन मानून घे. लग्न अभ्यासांत एकवटायल्ल्या अशोक आनी ज्योती हांचेर तुजो विस्तार आशिर्वाद घाल आनी तशेंच ती माया मोगांत वाडोवन एकवटांत जिवंक आनी मोरा पर्यंत एकामेकाक विश्वासी जावंक जाय आसली कृपा आनी तशेंच तुज्या येण्याक बरी तयाराय करूंक आमकांय तूं कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. वाटणायला स्वीकार कर बापा, वायदा सो वाटणायला स्वीकार कर बापा. आमकां साथ भेटयता स्वीकार कर बापा. जीवन हे पावन कर दयाल मोगाल बापा. स्वीकार कर काळी मोगाची ओतांचे गुरपेशी वो दैविके निसर्गींची. स्वीकार कर काळी मोगाची ओतांचे गुरपेशी वो दैविके निसर्गींची. जीव समर्पिता माया मोगांची येवच्या आदार तो मागता. त्यागान मोगांची येवच्या दिगुर बेबेसा. स्वीकार कर काळी मोगाची. स्वीकार कर काळी मोगाची ओतांचे गुरपेशी वर दैविके निसर्गींची. स्वीकार कर काळी मोगाची ओतांचे गुरपेशी वर दैविके निसर्गींची. म्हज्या भावनांनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनांनी महिमे तुमच्या पवित्रतेच्या आदावा सर्वेस्परा मानून घे. दयाळ बापा कलत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकूळ दीन तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बाहारुया. आमी सर्वेस्परा थंय भोवता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यशानी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा
सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आणि सर्व तैन जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापूण घेवन पयले पोटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या सर दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता दरबारांचो सर्वेस्वर सर्गांनी संसार भला तुझ्या वैभवान उंचगी तुका जय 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 उंचगी तुका जय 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 सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय तुका जय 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 सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावंक ती आमकां आमच्या समेय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेचपणी जवान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bavorta sagoto pargatuya Somya Jesu tuje mara Ami samaramta Tuje puna jivan pa Ami pergata Jesu, Ami अकृता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगातेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या बरजळीत मुखार मळपडेंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकुआर मरिये देवाची माय संगाती भगवान जसे भगवान दमदता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटूं दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
क्रिस्ता तुझ्या पुता उरवी त्याच जेजू वरवी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज सामकें तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची बाटकां मागोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. प्रितीच्या भाव भयणीनो ह्या ओकल्या नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कलतेपणी आमी मागया. लग्न संस्कारांत एकवटून बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां माई पासान आपलो आदार दिवन सांबाळो. ओकल्या नवऱ्यान दिमी घालची. सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या रचलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या ओकले पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देव. हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोशान सांगाता जियो भुरग्यां बळांनी आपलें कुटाम नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा सुखांत ती तुका वाकणो दुखांत तुका उलो मारो वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हण तांकां संतोश भोगो आनी तांच्या गरजांनी भार हाड करूं तूं सदां हजीर आसाय म्हण तांकां कळो. भावार्थाच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी देव आनी शांती समाधानेन जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजान तुजें सूख भोगूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक मेळ्ळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रसभट चलयता ही ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. माया मोगसो आनी एकवटो सगर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची कातोड कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची कातोड कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुमी म्हजे भितर म्हाका पावना पूण ज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. तुका ये देखी भोगता
महिन्यात तुझ्या काळीच मोजे आशेव नसा काळीच मोजे लालेव नसा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता महिन्यात तुझ्या तू बरो गवळी हांव तुजी शेणी हये घडी राखता तांबोगे वेली वचून पाका वेली सरोवी पोसता काळक्या अंकारारी दिवो जाऊन घेता संसारी पळणारी बरवसो म्हजो साथा ये वेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजे आशीव नसा काळीज म्हजे लालेव नसा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता महिन्यात तुझ्या घुड तुजी सेवून मोग तुजो बघून काली गायता गाया सर्गीच्या काना दैवीक तुझ्या देण्या जीवन जाला पाव उडो जाऊन येता अज्ञा बिडांक म्हजी तू थांबयता बावडो कसो हांव तुजो हुकाचे लालेव नसा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी मुक्ता महिन्यात तुझ्या प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोषणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवंक संवसारी वस्तूंची जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लबदूंक आमकां शिकय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो उकल्या नवऱ्यान तकली बागोवची काना नगरांत लग्नांत होवळ्यो जाल्ल्यो तो सुसोमी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता तुमचेर आनी तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांचेर शुभम आशीर्वाद तो घालो आमेन. जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पत्नीचो मोग केलो तसो तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी बरो आमेन. तुमच्या लग्नाभ्यासाच्या जिवितांत सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक तुमी साक्षी दितल्यात तसो जेजू पुनर्जीवनपणाच्या परवशान तुमची काळजां सुकेस्त करो आमेन. आनी अंगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार. वचनो आज अशोक आनी ज्योती हांच्या जिवितांतलो व्हरतो दीस आज आमी कुटुंबाची सर्व हांगासर तांचे बसत मागोवंक आमी जमो जाल्या शुभाशय वांटोवंक आमी सर्व हांगासर आसा. अशोक आनी ज्योती तुमकां आयच्या ह्या बागी संदर्भार अभिनंदन पाठयता. तुमचें लग्ना जिवीत सदांच संतोषान शांती समाधानान देवाच्या आशिर्वादांनी भुरग्यां बाळांनी बरोल्लें जावं म्हूण सांगून ह्या संदर्भार हांव मागता. आयच्या ह्या संभ्रमीक बलिदानाक आमचे सगळे आसात. मनादीक बाप केनेत सांजुचे इंजिनियरींग कॉलेजीचे
एसिस्टंट डायरेक्टर ते जावन आसात आनी आज हांगासर पवित्र बलिदान भेटोवन अशोकाच्या वळखीन ते हांगासर आयल्यात आनी तांचे पासत मागला पवित्र बलिदान तांणी भेटयलां. हांगासर जमल्ल्या सर्वांच्या तर्फेन तांचो उपकार बावुरता. एकामेकांनी दिवचो सरी चल्लो ताचे मने जाल्लो आगे पर्यंत आमी वारचो लग्नाक संस्कार पवित्र दिल्लो करपे तांकां सदां भरचो देवान करता ते मनशान मोडूंक जायना मोगाचे मिलन कशें जालें काळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया. मोगाचे मिलन खोशेन जालें काळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया. चिंतना दोळ्यान दुखां घडटात. मोगाचे मिलन कशें जालें काळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया. दोगांयच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घेवन लग्ना बेसांत आमी फुडें सरल्या. दोगांयच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घेवन लग्ना बेसांत आमी फुडें सरल्या. देवाचे बेसांवाज मागया मोरचे पोर्यान सांगात रावया. मोगाचे मिलन कशें जालें काळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया.